आमकां एक बरी खोशेची बातमी मेवल्या जी गोंयच्या सरकारान जे फोर्सफुली जे मॉल बांदूंक सोदताले एकता मॉल युनिटी मॉल चिंबेल तर तांणी डिसिजन फाटीं घेतलें म्हूण आनी खंय शिफ्ट जाता म्हूण. सो हांव ते गांवच्या लोकांक आमच्या एसटी समाजाच्या लोकांक थंयचो बाब अजय खोलकर आमचो स्वता म्हजो मित्र बाब गोविंद शिरडकर सगळे लोक थंय स्पेशली बायलो ज्यो फुडें आयल्यो आनी खुबशे एनवायरमेंटलिस्ट एक्टिविस्ट जावं गोवा फावंडेशन जावं बाय दॅट एल्सा आनी खुबशे आयले आनी तांकां सपोर्ट केलो प्रेशर घालो आनी दीस इज नोन एज पिपल्स विक्ट्री इन अ डेमोक्रेटीक इंडिया. खुबसो प्रयत्न केलो सरकारान हो प्रोजेक्ट हाडपाक. 6 वर्सांय आमी फायट केल्ली आनी भायर उडयल्लो आयजूय भायर उडयलो. हातून एक साबीत जाता दॅट डेमोक्रेसी एज ट्रायम्ड पिपल्स पावर एज ट्रायम्ड आनी हातून लोकांनी एक स्टडी करचें की हो कसलो प्रोजेक्ट आशिल्लो PPP मॉडल. PPP म्हणजे इतले 1 कोटी घेवन 100 कोटी घेवन बांदून हे कोणाक दिवंक सोदतालो प्रोजेक्ट चलोवपाक. आनी दुसरें म्हळ्यार बाकीचे कितल्यो स्टेट्स पळय इंडियेच्यो आसा तांचे प्रोडक्टूय हाडून थंय दवरपाचे आशिल्ले. आमची संस्कृती कितें कल्चर कॅरेक्टरिस्टीक तो गोंय बारीक पळय. आतां तुमी मडगांवसान तूं पणजे येता वाटेक पळयला तुमी लोक रस्त्या सायडीक आमचे गांवचे लोक आपापणाचे प्रोडक्ट जावं शेतान कितें रोयलें नाल्यार भाटान ते येवन विकता. हे कितें करता दीस इज गुजरात मॉडल करूंक सोदता सगळ्यांक हाडून ते मॉलान रस्त्यार बसयनाका. अरे दीस इज अ कॅरेक्टरिस्टीक गोंयचो कॅरेक्टर चेंज करिनाका तांकां सुविधा दिया थंयसर. So this was there were lot of attempts to change this thing, but हांव आनी एक फावट गोंयच्या लोकांक एसटी समाजाच्या लोकांक आमचे लिडर आसा तांकां सगळ्यांक शाबासकी दिता कॉंग्रेच्युलेट करता आनी जय गोवा जय हिंद.